आम्ही हांगा आयज साळगांवकर फार्म हावजार येयल्ले आसा आनी तुमी पळयता की हांगा वेंगुर्ला साळगांवकर फार्म हावजार आनी तुमी पळयता हांगा आंबो जो कसो पिकयता झाडा वयलो काडून कसो पिकयता आनी तो परतो हांगा हाडून उजत घालून हांगासून त्यो पेटयो भरून किंवा बॉक्सां ही भरून ते हांगा वचून आंबो हांगा धाडटा, बॉम्बे धाडटा, नासीक धाडटा, पुणा धाडटा किंवा गोंयानूय येता. हें तुमकां हांगा दिश्टी पडटा पळय सारकें. आमी बी अशेंच हांगा येयल्लेले पळोवपाकूच. आमकां कोणी तरी सांगलें फ्रॉम यूट्यूब चॅनलाचेर आनी तेजेर आमकां अशें म्हायती मेळ्ळी की बाबा हांगा साळगांवकर म्हणून कोण मयूर साळगांवकर म्हणून आसा तो अशें आंबे बीन हांगा हें विक्री करता म्हणून. सो आमी बेश्टे पळोवपाक लागून ते येयल्लेले आनी आमी हांगा आमकां जाय तितले पळय घरा कडेन आमी घेतलेले आसा. पळय हें तुमकां दिश्टी पडटा. आमचे बरोबर आमचे मित्र मंडळी सगळे कुंदन गडेकर, सुरेंद्र केरकर आनी आमचो पार्सेकर अशें आसा. आनी हो आमचो जो मयूर आसा पळय तेणें आमकां आंबे हे सगळे सिस्टमॅटीक पॅक करून तेणें दिल्लेले आसा. तुमी पळयता पळय कशे गाडयो भरता आनी गाडयो हांगासून वचून ते आतां मुंबय किंवा आनी खंय पुणा बिणा अशें धाडपाचें आसा. प्रत्येक आंबो झाडा वयल्यान तोडून ते हांगा हाडटा आनी ते ह्या भशेन ते पॅक करून सिस्टमॅटीक ते प्रत्येक वेगवेगळ्या राज्यान ते धाडटा. पळय हो जो आसा पळय तो ओनर त्या झाडाचो, तेजें नांव आसा मयूर साळगांवकर. आनी तुमी हांगा अवश्य सगळ्यांनी भेट दिवची आनी तेकाय बरो फामाद करून तेजे फार्म हावज जावले बरे आंबे, बरे रसरशीत आंबे तुमकां दिश्टी पडटा. हे पळय ठीक आहे. आंबो तुमकां दिश्टी पडटा पळय. हांव दाखयता तुमकां एग्जाम्पल. आंबो हातीन धरून फक्त तेंच्यांनी हातींतलो पिकयला झाडा वयलो काडून आनी आंबो हो ह्या भशेन बरो धुवन पुसून ते पिकत घालून ठेवून मागीर ते लोकांक हांगासून पॅक करून धाडटा. पळय दिश्टी पडटा पळय आंबो. देव बरें करूं.